My YouTube family केशे आहाय तुमी सोगलीं जेयलीं हायलीं पिलीं न्हिदोलीं उठोलीं कित कोताय आजून देखून न्हिदोन आहाय उठाय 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 हांव येयला तुमचो मोगाचो मारियो। केशान सगळी जेयली हायली पिली उठोली न्हिदोली आजून देखून न्हिदोना जाल्यार उठाय उठाय इस्कला वचो जाय उठनाय जाल्यार मार पडटलो। चया न्हिदोन रावना काय चड गो उठनाय जाल्यार मार पडटा मार पडटा गो कोणाक। ओके ओके बिस्तें बिस्तें मोळूं तेणें आनी आहाय न्हू सगळीं बरी। ओके आनीक आमी बी I बरी। Thank you तुमकां सगल्यांक तुमी आमचे पासत मागताय म्हूण। ओके आनी आमी तुमचे पासत मागताय। ओके आनी आयज आमी विडियो कित्याक कोताय गो बेगीन सांग सांग। आयज आमी हो विडियो कोताय तुमकां खबर आसलो आसतली फाटले म्हणजे मे 23 आमगेली काजराची एनिवर्सरी जाल्ली आनी मारियोन तेदोन ऑर्डर केल्लो गिफ्ट हुंय तो तो आतां येयला। ओके एक तेणें सोफा सेट ऑर्डर केलो उलय आनी एक कॉफी टेबल रुमान दवरपाक। ओके आमगेल्या बेडरुमान दवरपाक। ओके सो आतां चोयता हुंयचे कडेन तें घालपा जाता तें। ओके आनी दाखय तुमकां केसोलें ऑर्डर केलें तें तेणें। साद्या हो आमगेलो बेडरूम। ओके हें तुमी चोयलां आसतलें मारियोन आनी पटेन दाखयलां तें न्यूयॉर्क सावन तेणें पेंट पळय अशें केंस आहले तेका जाय ते आतां गेलाय तेगे केंस। ओके आनी हॉट केला। ओके आनीक आनी हें म्हगेलें धाकलेंशें प्रेयरा टेबल म्हगेलें। ओके सो मुगे सकाळ फुडें उठता पयलें मुगेलें हिंगा रोजरी न्हिदो with my day begins with rosary आनी एंड विथ रोजरी म्हणटे भशेन। ओके सो हें मुगेलें रुमांत धाकलेशें prayer table. Okay recite the rosary before going to bed. आनी रोजरी तुमकां खबर आसतलें आनी एक पटेन विडियोचेर गायिल्ली की आमगे फादरान आमकां रोजरीच करपा लायिल्ली। ओके ती रोजरी। ओके आनीक हो पोने सोफा आहा हिंगा। सो आतां चोयता हो न्यू सोफा हिंगा सेट जाता जाल्यार। ओके चल ओके चल ओपन करपा या चल या मरे ओपन करपाक। ओके सो चोय हो सोफा मारियोन धाडलो तो। ओके सो ओपन करया मुगो मेलकेर आनी दिसा रावता न्ही ओपन करपाक। सकाळचो उगडपाचें सकाळचो उगडपाचें पहा तिगांय सारकी बिजी आहाय ती। ओपन कित जालें गो मेलके ते कडेन दी मातशें। पयर कोण बसतलो सोफाचेर? ओके चल मगो तूं हांव म्हणटा आतां मेलके बरें तूं सांगोच आम तिगांय न्ही। ओके केसो कलर आहे तो? ना खंयचो तरी कलर तो तुम कमेंटा सांगाय खंयचो कलर तो। कितें कमेंटा सांगाय खंयचो कलर तो। ओके तुम कमेंटा सांगाय खंयचो कलर तो। उल्टा आहा कितें रे? ओके ओके राव मातशें राव मेलके हांव दवरता। हो जे ग्रीन कलर भितर सोफा ओपन केला आमी। ओके सगळे सोफाचे ऑलरेडी गेस्ट तीग जाण गेस्ट बसून आहाय। तूं आनी सोफा मॅचिंग मरे बेबी पोटे ओके आतां व्हरया मरे रुमाकू आं म्हाका हेल्प कोताय मरे। ओके बरें सोफा सोफा हाडला आमी भितर आवय सारकी सगळी घाम देंवयली। इतने मेहनत के बाद इतने मेहनत के बाद सोफा भितर हाडला। ओके बरो जड जड आलो बरो चड केसो देरा भितर येयला जालो कितें रे बाबा चड मेहनत हांवें मामान केलो चड मेहनत हांवें मामान केली। ओके आनी ओके बरो सुद्दां न्हू सांगाय केसो। ओके आतां कॉफी टेबल उरला आतां तें चोयता केशें कितें करून आहा तें। आतां सोफा ओपन केला, आतां मॅरिस्टन कॉफी टेबल ओपन करता. ओके आनी एक टेबल कितें आरे राउंड राउंड कितरे केलें जालें सेम टायल्साच्या टेबल कितरे ब्लैकी टू ब्लैकी. हां ब्लैकी टू ब्लैकी सेम मगो तुमगे टायल्सा भशेन न्हू ब्लैकी टू मेलके सारकें दोरी अशीची सकल काडे सकल काडे ए प्लास्टिक काडे प्लास्टिक मेलके आता सकल काडे काडे बोल काडे. वाव बरें दिसत मरे न्हू. ओके सेम आहे. मारियोन कॉफी टेबल ऑर्डर केला ते. ओके रुमान दवरपाचें. चल दवरया मरे थिंगा. ओके चोय चोय कितको न्हाताय ते एश कोन हेल्प करपा जाय मामाक. ओके सारकें वयर रुमा वर येता. देव बर कर म्हूण तुमकां सगळ्यांक मोग आसूं आनी आमी सगळीं एकवटान रावया.